कला आणि संस्कृती मंत्र्यान पंढरपूरची वारी करपी गोयच्या नोंदणी जाल्ल्या वारकरी दिंडी पथकाक आर्थीक मदत दिवपाचें थारायलां. पळयात बातमी विस्तारान. गोंयच्यान 3700 वारकरी पंढरपूरची वारी करतात. 40 वारकरी असलेल्या पंगडाक 1 लाख रुपया मानधन दितले. ग्रुपात 80 परस चड वारकरी असलेल्यांक 5 लाख दितले अशें कला आणि संस्कृती मंत्री तवडकरान सांगले. आज पत्रकार परिषद घेत असताना खूप आनंद होता की गेली कितलीशींच वर्सां आमी गोंयांतल्यान पंढरी वचपाची वारी आनी ती वारी 2009 सुरू जाली. महाराष्ट्रांतल्यान तें खूप मोठ्या प्रमाणांत वताल्यो, पूण गोंयांत तशें 2009 पयली वारी सुरू जाली आनी त्या नंतर एक प्रकारचें म्हणजे पंढरीच्या विठुरायाच्या दर्शनाक वचप आणि पायी चलत वचप अशा प्रकारचो प्रथा आणि अशा प्रकारची परंपरा महाराष्ट्रांत खूप मोठ्या प्रमाणात आशिल्ली. ती प्रथा गोंयांतल्यान सुरू जाली आणि त्यानंतर फाटल्या साधारणशे 2-3 वर्सां विधानसभेमध्ये सुद्धा खूप जण आमदार ज्यो गोंयांतल्यान वेगवेगळ्या ठिकाणी ज्यो वारी वताल्यो त्यांच्यो समस्या त्यांच्यो प्रश्न ते विधानसभेक येवपाक लागले आणि एक प्रकारचो खऱ्या अर्थान पळयलें जाल्यार तें सगळें एक्सप्रेशन करतकर लक्षांत येतालें एक आध्यात्मीक तो जी एक प्रकारची प्रथा आणि बाकी हे सगळें संप्रदाय जो आसा न्ही म्हणजे गोंयांत खूप मोठ्या प्रमाणांनी निर्माण जावपाक लागलो आणि ती खूप बरी गजाल. आणि त्यानंतर आमी सरकारान थारायलें की ह्या वारीक आमी सपोर्ट करतलो आणि गेल्या फाटल्या वर्साक विधानसभेक फाटल्या गेल्या 3 सेशन पावसाळ्या सेशनाक आमी ह्या वर्सांतल्यान ती वारी खातीर वेगळी स्किम्स लॉन्च करचे अशा प्रकारचे एश्युरन्स त्या वेळाचेर आमी दिल्ले आणि ते आज ते पुराय करता आसतनाच माननीय मुख्यमंत्री गोंय सरकारचे सगळे आमचे आमदार मंत्री ह्या सगळ्यांनीच आमकां तितलोच पूर्णपणे सहकार्य ह्या सगळ्या करपाक दिलें आणि ते आमकां आर्ट एंड कल्चर खात्याक ही योजना करपाचें भाग्य आमकां मेळ्ळें आणि त्यामुळेच फाल्यां ताजो विशेष कार्यक्रम दवरलो आणि त्यामुळे ताजी एक विस्तृतपणे माहिती आणि फाल्यां वारीक वचपी जे लोक आसा तांणी येवचें अशा प्रकारचें म्हणून ते आसा आनी सगळ्यांक कळची म्हणून आज विशेष करून पत्रकार परिशद म्हाका ह्या योजने संदर्भांत सांगता आसतना खूब आनंद जाता की आमी सादारणशें म्हणजे गोंयभरांतल्यान बाबा कितले लोक वता असो प्रकारचें एक रजिस्ट्रेशन आमी सुरवात केली आणि ते सुरवात करता आमी लक्षांत घातल्या नंतर गोंयभरांतल्यान सादारणशे एक 38 आमकां वेगवेगळ्या प्रकारची एप्लिकेशन आयली आणि तातूंतले म्हणजे आमी पयलींच म्हणिल्लें की ताजी कॅटेगरी आमी केल्ल्यो आनी कॅटेगरी कशी 40 जे मिनिमम 40 जे लोक आसा तो एक गट 40 पेक्षा चड 100 पेक्षा चड आणि ताजे पेक्षा चड तातूंत 2 अशे गट आशिल्ले ते 40 पेक्षा कमी म्हणजे 20 पेक्षाय कमी आशिल्ले म्हणजे ते 2 आमी रिजेक्ट केले आणि त्यानंतर सादारणशे 36 ग्रूप जे आसा वेगवेगळ्या गोंयांतल्यान ते आमी ह्या योजनेक ज्या वर्साक ते आमी ग्राही धरले आणि सादारणशे टोटल संख्या 3700 लोक गोंयांतल्यान वारीक जे आसा पंढरपुरा वतली अशा प्रकारे रजिस्ट्रेशन आमकां आमचे कडेन जाल्लें आसा. आतां त्या स्किमी अंतर्गत आमी कशें ताका मदत करता आसा आमी म्हणलें आसा की जो ग्रूप मिनिमम 40 आसतले ताका आमी 1 लाख दितले आणि ताच्या पेक्षा चड जी संख्या म्हणजे 80 मागीर 120 अशें करत त्या प्रमाणे आसा की मॅक्झिमम त्या योजनेक आमी 5 लाख रुपया पर्यंत तांकां मदत करपाच्या संदर्भांतलो आमी ह्या योजनेक तरतूद केल्ली आसा. आणि तातूंत आनी कितें आसतलें तातूंत एक गटाक आमी आर्थीक सहाय्य दितलेंच त्या बरोबर तांकां एक गव्हर्मेंटाचें आय कार्ड, एक तांकां बोटवो, एक तांकां टोपी, एक आय कार्ड, बोटवो आणि तिसरें टोपी अशा 3 आणि त्याच बरोबर प्रत्येक ग्रुपाक जे आसा न्ही मेडिकल किट जी आसा न्ही
म्हणजे मिनिमम जे आसा कितें जाय ताणें मिटींग घेतली आनी त्या खातीर ताणें सांगलें की आमकां कितें जाय मिनिमम आसपाक त्यो गजाली आमी तांकां दिल्ल्यो आसा. म्हणजे पयर आमी सगळ्या ग्रुपांक हाडून थंय मिटींग घेतली, तांचें शेवटचें म्हणणें कितें आशिल्लें अशें सगळें आयकून घेतलें. म्हणजे समजा एखाद्या खातीर स्किमी मदें कितें जर दुरुस्ती करपाचें आसा जाय पूण ताजे पयलीं तांकां आपयल्लें. पूण सद्याक तरी म्हाका दिसता जे 36 जे ग्रूप आसा ते ग्रूप ह्या योजने संदर्भात खूब समाधानी आसात आनी तांणी काल समाधान व्यक्त केला आनी ती योजना फाल्यां आमी सकाळीं 10 वरांचेर आमचे कला अकादमीक आमी लॉन्च करतले.